मायमोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. कम्युनिदाद आनी सरकारी जमनीचेर आशिल्लीं घरां नियमीत करपाक सरकार खंबीरपणान आसा बांदील. कम्युनिदाद जमनीचेर बांदिल्ल्या बेकायदो घरांक कायदेशीर करपाच्या प्रस्तावित विधेयका विशीं सरकार घेतलो बरो निर्णय, सांगले मंत्री माविन गुदिन्होन. राज्यांत कांय दर्यादेग वाठारांनी पारंपारीक नुस्तेकारांक बंदी आसूनय बोटी घेवन नुस्तेमारी करपाक गेल्ल्यान जालो बरोच बोवाळ. हायकोर्टाच्या आदेशाकय ना किंमत. नुस्तेमारी खाते केन्ना करतले कारवाय? तिडकल्ल्या नुस्तेमारी बोट धन्यांचो प्रश्न. तळवाडो वेरोड्या वाठारांत सापडले व्हडले माणगे. हे माणगे एका घराच्या दारांत आशिल्ले हजर. रान खात्याच्या जवानांची माणग्याक धरपाक बरीच धांवपळ. गोमंतक गौड मराठा समाजाच्या नावान 2 गट तयार जाल्ल्यान बरोच बोवाळ. 2 नावां मदीं तिसरो आपली पोळी भासता काय कितें? वांगड्यांक पडला प्रश्न. ह्या वादांत गावडेचें नांव फुडें आयिल्ल्यान चल्ल्या चर्चा. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. राज्यांत कांय दर्यादेग वाठारांनी पारंपारीक नुस्तेकारांक आपल्यो बोटी घेवन नुस्तेमारी करपाक गेल्ल्यान बरोच बोवाळ जाला. हे पारंपारीक नुस्तेकार नुस्तेमारी करून फिश ब्रिडिंगाच्या काळात आडमेळी निर्माण करतात. सरकारान हो काळ कित्याक लागू केला? हायकोर्टाच्या आदेशाकय कांयच किंमत ना. नुस्तेमारी खात्यान बेगोबेग हाची दखल घेवन हो प्रश्न तडीक लावपाचो उलो नुस्तेमारी बोट धन्यांनी मारला. पळयात पुराय बातमी. कॅनोचे मरे ब्लेटंट वायोलेशन जाता. तांची व्हडली बोटी जाल्या कॅनोज त्यो मेकनायज 2 इंजिनां यूज करता, मोनोफिलमेंट ते नेट्स यूज करता म्हणून ताका लागून आफयलेले आमी रिक्वेस्ट केला आज आफोवन की कोर्टाची ऑर्डर आहा पळय, ऑनरेबल हायकोर्टाची ऑर्डर आहा आनी ताजेर कंटेम्प्टी फायल केल्लो ताजी ऑर्डर आहा. आतां कितें आहा पळय, आमच्या धक्क्यांचेर न्ही फिशरीजान ग्रीप टायट केल्या, सर्वेयर घाल्या, सुप्रिटेंडंट पोस्ट केल्या 3 मेजर धक्क्यांचेर. सो आमची मागणी आहा की सगळे बिचांचेर आनी हाजेर ते स्टाफ घालपाचे. आतां धक्क्यार स्टाफ खाली आहा न्ही, कोण कांय काम ना, धक्के बंद आसा, आतां सील्ड आसा. सो धक्क्या वयले काडून थंय घालून ते कॉर्डिनेट करपाचे. इलिगल ब्लेटंट वायोलेशन आहा तें बंद करपाचें. आमी धाडल्याय बी पळय क्लिपां कशी ब्लेटंट वायोलेशन चालू आहा ते. हें कितें आतां ब्रिडींग पिरियडाक ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणलें कितें ट्रेडिशनल फिशींग करपाचें. मशिनां घालून, GPS घालून, विंच घालून, ती नेटां मोनोफिलमेंट घालून व्हडले बोटी म्हणल्यार तांच्या भितर आनी आमच्या भितर फरक कांय उरना. ते मेकनायज जाले तर मागीर ब्रिडींग पिरियडाक ते मेकनायज बोटी घेवन वता जाल्यार ब्रिडींग पिरियड कसलो, बॅन पिरियड कसलो 61 डेज, हो प्रॉब्लेम जाता. सो हें आतां मॉनिटर करपाक जाय. आमी रिक्वेस्ट केला फिशरीज डिपार्टमेंटाक की हें मॉनिटर कर अर्जंट बेजीस, नाल्यार प्रॉब्लेम जातलो. फुडें नुस्तें मेळचें ना. हे ब्रिडींग पिरियडाक मारल्यार नुस्तें मेळचें ना, लोकांक गोंयकारांक नुस्तें खावंक मेळचें ना. आनी आमच्या इंडस्ट्रीक आतां फुडें 10 म्हयने आसा फिशींग. 1 तारखेक ओपन जाले उपरांत ऑगस्टाच्या, तेन्ना आमकांय नुस्तें मेळचें ना. सगळे मागीर त्रास जातले. हे खातीर आमी रिक्वेस्ट केला की टोटल हाजेर मॉनिटर करपाची गरज आसा. आनी पळय आमी कितें आसा, सगळे सॅक्टर जावं मेकनायज जावं ट्रेडिशनल जावं काटाळे, सगळे आमचे कितें आसा, सगळे आमी अंडर वन अम्ब्रेला, फिशरीजाच्या अम्ब्रेलाच्या सकयल काम करता. सो आमकां ऑर्गनायज केल्यान तांकां अनऑर्गनायज दवरलेले कशें जातले? सो म्हजी मागणी अशी आहा की आतां तरी सगळ्यांक ऑर्गनायज करा. ऑर्गनायज करून सगळ्यांचे मॉनिटर करून सगळ्यांचेर ताबो घ्या. ट्रेडिशनल मारता ते इलिगल न्हय. ट्रेडिशनल जे पळय इक्विपमेंट्स यूज करून मारता, जे डबल इंजिनां घालता, मोनोफिलमेंट नेट्स यूज करता, व्हडली होडी यूज करता, एका होड्याच्या लायसनाचेर 3 होडी यूज करता, GPS यूज करता, विंच यूज करता, ते मेकनायज जाले ना, ते इलिगल. ते मारपाचेर आमचे आक्षेप आसा. ते सगळ्याक भोंवता न्ही, वचीत आसता ते इंजिनां घाली म्हणल्यार तांकां डीप सीन वचून ते ब्रिडींग पिरियडाक नुस्तें मारता मागीर वचून सगळे, आनी तो प्रॉब्लेम जाता. तुमचो डिमांड कितें? आमचो डिमांड आसा की फिशरीजान ऑन अर्जंट बेजीस एज पर हायकोर्ट ऑर्डर मॉनिटर करपाचे सगळे बीचीस. हो व्हिडिओ आमी काडला 14 जुलय 2025 सकाळच्या 6:00 दांड्यार वेलसांव. हिंगा आमकां दिश्टी पडटा येडेर जायत्यो पाती, तिंतल्यो 50% पाती इलिगल आसा. कित्याक फिशरी डिपार्टमेंट अप टू 38 फीट ट्रेडिशनल फिशरमॅनाच्यो पाती म्हूण रेजिस्टर करता. आतां ह्यो ओद्यो पाती 45 फीट केल्या आतां तेमी. फकत तेमकां जाय उतर तें ट्रेडिशनल फिशरमॅन.
इतले आतां 30% फकत आमचे गोंयकार ट्रेडिशनल फिशरमॅन चलयताय. बाकी कॅनो आहाय तितले झारखंडी, बिहारी, लामाणी तेंक चलोवपा दिले. आतां तुमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची इलिगॅलिटी दाखयता. तांकां अलावड आसा एकूच मोटर 9.9 हॉर्स पावराचो, पूण ते आतां हे विडियोन दिसताय 2 मोटर. ते टोटली इलिगल. आनी 2 मोटर लायल्यार तुका ट्रेडिशनल फिशरमॅन म्हणपाक जायना. तो एकूय मोटर तांकां दिला कित्याक भायर वयता आसतना सडनली वेदर चेंज जालें, तुफान स्टार्ट जालें, बेगीन तांकां तोडी येवपा मेळटा, लायफ सेवींग अशें. आनी एक इलिगॅलिटी दिसता, हे आतां फिशींग कोत्ता मोनोटॉयन नॅट घेवन. हे नॅट आमी तासाचे नॅट म्हणटा, ते आमचे बॉम्बे हायकोर्टान बॅन केला गोंया ड्युरींग ब्रिडींग पिरियड. हे नॅट तुका नॉन बायोडिग्रेडेबल म्हणल्यार 300 वर्सां पासून तेजो कुडको गेलो दोयऱ्यान पिजोन गेलो जाल्यार नुस्त्या तेका फसोन 300 वर्सां पासून मरोत रावता. हेका म्हणटाय आमी गोस्ट फिशींग. तेका लागून इंटरनॅशनली पासून हे मोनोफिलामेंटॉयन नॅट बॅन केल्ले आसा. आनी ते आतां आमचे ब्रिडींग पिरियडान आमच्या दोयऱ्यान यूज कोत्ता. हेच ट्रेडिशनल फिशरमॅन ब्रिडींग टायमार हेसले इलिगॅलिटी कोत्ताय, नुस्त्याचो बारीक जीव काबार कोत्ताय आनी नुस्त्या काबार जालमू ओरोस बोबाड मारताय. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समृता खणगांवकार आनी अरुण नायक. कम्युनिदाद आनी सरकारी जमनीचेर आशिल्ली घरां नियमीत करपाक सरकार खंबीरपणान बांदील आसा. मंत्री माविन गुदिनो हांणी दिल्ले म्हायती प्रमाण कम्युनिदाद जमनीचेर बांदिल्ली बेकायदो घरां कायदेशीर करपाच्या प्रस्तावित विधेयका विशीं सरकार बरो निर्णय घेतलो. काल जाल्ले कोमनीदाद बसकेची खबर प्रसार माध्यमांकडेन दिल्या उपरांत मंत्र्यान पत्रकारांतल्या कांय घटकांकडेन उलयताना हो नवो उपक्रम न्हय आनी संबंदीत सगळी म्हायती पयलींच भौशीक आसा अशें सांगलें. न्यायालयान योग्य कायदेशीर प्रक्रियेंतल्यान ही घरां कायदेशीर करपाची शक्यताय सोडल्या. हे लक्षात घेवन तांणी ह्या निर्णयाचे समर्थन करपाचो यत्न केलो. एवरीथिंग इज देयर इन पब्लीक डोमेन. आनी कितें योग्य डिसिजन ते सरकार घेतले आनी मान्य चीफ मिनिस्टरानूय हेजेर स्टेटमेंट केल्लो आसा. एन एवरीबडी नोज हेजे फुडें बिलां एसेंब्लीन येयल्ली आनी ती कोर्टान सुद्दां चॅलेंज करून ती बिलां कॅन्सील करूं ना, रेग्युलरायज करपाक. सो दीस इज नॉट समथींग न्यू वॉट इज बींग डन. एट वन टायम कंपोनंट ऑफ कमदाद तेन्ना रेवन्यू मिनिस्टर आसतना सगळे एग्री जाल्ले रेग्युलायज करपाक. इट्स नॉट द न्यू सब्जेक्ट. सो आय होप दे वील सी रिजन एंड दे वील अंडरस्टँड वॉट इट इज. म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाक जाय, जावं परत परत विचारता, इतले प्रमाणान आख्खे गोंयान घरां आसा, कॅन यू डेमोलिश ऑल द हावजीस अँड पुट पीपल ऑन द रोड? कॅन इट एवर हॅपन? म्हाका सांग. आनी कोर्टानूय डिसिजन दिला तशें हांवें सांगलां व्हेरी क्लियरली. देर इज अ विंडो ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी टू लिगलायज द हावजीस. तेणी सांगून वचून सगळी मोड म्हूण. यू रीड द ऑर्डर केअरफुली. दे हॅव लेफ्ट अ स्मॉल opportunity if they are going to be regularized by following due process of law and the procedure to be followed, it is allowed. So as simple as that. राज्य सरकारान हालींच कोमनीदाद जमनीचेर बेकायदो बांदकामां नियमीत करपाच्या निर्णयाक विरोध करपा खातीर सुरू आशिल्ल्या कोमनीदाद वाचय गोंय वाचयात मोहिमे खातीर गोंयभरांतल्यान 67 कोमनीदादीचे अध्यक्ष चिंचणी हांगा एकठांय आयले. सरकारान हो निर्णय फाटीं घेवंक ना जाल्यार हो विशय सर्वोच्च न्यायालयात व्हरपाक आपूण तयार आसा अशी शिटकावणी तांणी दिली. सरकार पयस करपाक पेटलो हें आतां 10 वर्स जालीं. हितून कांयच येना आनी पयस करता जाल्यार कितको करतलो, कोणागे जमीन वतलो. सो द इजियस्ट एस्केप म्हणल्यार ती कुमदाद न्हू. कुमदाद इज अ इजी वे ऑफ ट्रायंग टू गो एंड ग्रॅब द लँड. कुमदादी जमीन ग्रॅब करून जरी तर ते इपिओ आनी भायल्याक गेले जाल्यार हें सगळें. आनी हो प्रयत्न आजीसून न्हू. 2018 जेन्ना TCP रिनोटिफाय जाले, गांवचे जे रस्ते आहाय आज तुमचे जाल्यार चिंचोणे इगोजी दुरीक जे आहा ते वायडिंगा वयतले, दुरीक वयतले, परमणे दुरीक आनी इगोजी पोंत वयतलो. कित्याक तो रस्तो 15 मिटर म्हणून रिजनल प्लॅनात तेमी केलो. तो गायल्ले कोणे 2018 TCP मिनिस्टर जेन्ना ते आसले, गव्हर्मेंट आसलो तेन्ना हे कायच हाडले. सो हे कायच सिस्टमॅटिकली कोण हाडलो आहाय. आनी आज कुमदादी जमनी कोणू येता, कितें इलिगल बांदिता, आपल्यागे घर बांदिता आनी आज फुडें ते रेग्युलरायज. 67 कुमदादी एकठांय जाल्ले आहात
जे न्यू लॉज येतात जे रेग्युलायज करपाक ते कॉम्पॅक्ट प्रॉपर्टी सरकार तेका ओपोज करपाक. सो आमी तांकां सांगलां जे कॉम्पॅक्ट त्याची कमिटी आहा ते डिसिजन घेता ते आमी डिसिजन आमी तेजेर फावडटाले काही पॉयंट आमी रेज करतले आनी आमचो एक कॉम्पॅक्ट कमिटीक आमचो सदांच सपोर्ट आहा. जे ज्यो वस्तू वायट जातात त्यो आमकां आमी सपोर्ट करतले. गोवा 365 खातीर वैष्णवी साळगांवकार. आता घेऊया एक लहानसा विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांणी दिल्ले माहिती प्रमाण राज्य प्रशासनातल्या कांय IAS अधिकाऱ्यांक गोंयच्या खाशेल्या सामाजीक आर्थीक वातावरणा खातीर विशिश्ट आशिल्ले टॅक्सी संबंधीत प्रश्न अजून पुरायपणान समजूत ना. मंगळारा जाल्ले भाजपा आनी युतीच्या आमदारांचे बसके उपरांत ते प्रसार माध्यमांकडेन उलयताले. टॅक्सी चालकांक तोंड दिवपी थळावी आव्हानां दिल्ली वा बंगळूर सारख्या महानगराच्या नदरेंतल्यान समजून घेवपाची चाल आसा. ह्या मेट्रो वाठारा भशेन ऑपरेटरांक तितलीच रक्कम मेळटा अशें लोक मानतात. पूण गोंयांत नेमान वा परतून येवपी गिरायक नाशिल्ले दीस येतात अशें नायक हांनी नदरेक हाडले. विशय असो दावे करपाक लागून त्या खंयच्या लोकप्रतिनिधीक भितर घेवन त्या टॅक्सीवाल्यांचे हें कितें आसा प्रॉब्लेम्स कितें आसा तांकां सरकारी अधिकारी केन्ना केन्ना काही वेळाचेर खंयची गॅजेट एप्लिकेशन्स आसात पळय न्ही एप्लाय हें करतात म्हणटकीर तातूंत तांकां कितें अडचणी आसा ह्यो अडचणी सगळे सुटावे करून एका प्लॅटफॉर्माचेर तांकां लोकांक एक बरी सेवा दिवपाक जाय जाल्यार तांकां येवपाक जाय जाल्यार सगळ्यांनी एकठांय बसूंक जाय आनी त्या खातीर ती कमिटी ते थंय डिस्कशन करतले. तातूंत भितर इवन ते वतले ऑन फिल्ड वतले जाग्यार वतले आनी आमचे अनेक पदाधिकाऱ्यांचे अनुभव आसात की केन्ना केन्नाय फोन मारले नंतर कोण तो टायमार येना मागीर तो मदींच तो टोलाचे पयशे दी म्हणटा किंवा आनी हे सगळे लोकांक त्रास जावचे न्ही ट्युरिस्ट येता तांकां त्रास जावचे न्ही. पूण हे सगळें करतना हे टॅक्सीवाले जे आसा तो आमचो खामो आसा ज्या पारंपारीकपणे आमचे बरोबर उबे रावल्या तांकां केन्नाच त्रास जावपाक जायना. ते बारीक लोक सगळे तांचेरय तांचे आपल्या बाबड्यांचे पोट चलता आनी इतल्या वर्सांचो जनरेशन टू जनरेशन संवसार चलता. सो तांचे खातीर जर विचार करतले जाल्यार हें गरजेचें आशिल्लें आनी म्हणून आमी ती कमिटीची डिसिजन. सो कमिटी तुमकां रिपोर्ट दितले. कमिटी मुख्यमंत्र्याक रिपोर्ट दितली आनी एक कॉपी मागीर डेफिनेटली आमी ताचेर मागीर पळयता. पण हेतून आतां पार्टीन इंटरफियर जाल्यार सरकारा कडेन हो हँडल करपाक जावंक नासलो टॅक्सी. सरकारच हँडल करतालो तो. पार्टी लेवल सरकारांतले जे ऑफिसर्स आसात IAS ऑफिसर्स आसात ते काही प्रमाणान थोडे भायले आसात तांकां अजून ते गोवा म्हणटा ते अजुनूय एक्झॅक्टली कितें तें कळुना. गोवा हें जर समजा आमी टॅक्सीवाल्याचे दृश्टीन आमी पळयत ना आमी चिंतता कितें दिल्ली कशें आसा बेंगलोर कशें आसा मुंबय कशें आसा म्हणटकीर तांकां दिसता बाबडे टॅक्सीवाले भरपूर जडटात म्हणून त्या बाबड्याचे अन्नाक पातीशीर आसता केन्ना केन्ना येते. हांगा एकदां जर भाडें घेवन जर समजा कोण तरी पयस गेलो ताका परत येवपाक भाडें मेळपाक नाका. मुंबय मेट्रो बेंगलोर हांगा आसा कितें हांगसरल्यान ड्रॉप करतकीर दुसरें मेळटा थंय तिसरें मेळटा अशें आसा. आनी हांगसरलो लोक कसो आसा तो कश्टाळू लोक तो 24/7 काम करपाक तसो लोक न्ही आमचो. व्यवस्थीत काम करतलो सकाळ सांज रातचो आपले सगळे फॅमिलीक बिमिलीक सांबाळून सगळें म्हणून तर गोंयकार कोण पण तितून जितें उरला आनी तांचे घराबो बी तितून उरला. सो त्या दृश्टींतल्यान तो विशय आसा. टॅक्सीकारांचें पोट तांचे संवसार आनी तांणी केल्लें आमच्या गोंया खातीर दिल्लें योगदान आनी त्याच बरोबर रेव्हेन्यू सरकारा खातीर दिलें आनी काम करता तेंय म्हत्वाचें आसा तितलें तो विशय आसा. सो कमिटी कितें डिसायड करतले ते कमिटी डिसायड की वी डोंट वॉन्ट ॲप ते सरकाराचो निर्णय. तातूंत भितर हायकोर्ट सुप्रीम कोर्ट हांचेय बीन जे आसा तांचोय विचार करपाक जाय न्ही. हो हां थँक्यू सर. सुप्रीम कोर्ट कितें गायडलायन्स दिल्या हायकोर्टान कितें सांगलां ताजो जर विचार करप त्या विचारा अनुसरून तेय बी खूश हेय बी खूश हे तर डबल खूश जावपाक असो. गोवा 365 खातीर वैष्णवी साळगांवकार. पुराय भारतात पारंपारीक सागरी नुस्तेमाऱ्यांक तोंड दिवपी साबार वायट परिस्थिती ताकतिकेन हाताळपाची मागणी राष्ट्रीय नुस्तेमारी मंचान केंद्र सरकारा कडेन केल्या. वास्तवीक नुस्तेमारी बंदी दर्यादेग उदरगत प्रकल्प आनी पर्यावरणाक हानिकारक पद्दतीक लागून निर्माण जाल्ल्या धोक्यांचेर तांणी उजवाड घालो. तशेंच बंदीच्या काळात दर म्हयन्याक दर कुटुंबाक 30,000 रुपया लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी तांणी केली. पळयात पुराय बातमी.
ओडिसा पारंपरिक नुस्तें कामगार संघटनेन आयोजित केल्ल्या ओडिसाच्या भुवनेश्वरातल्या रेड क्रॉस भवनात मंचाची कार्यकारी समितीची बसका जाली. नुस्तेमाऱ्या मुखार आशिल्ल्या महत्वाच्या आव्हानांविशीं प्रेक्षकांक संबोधित केले. दर्यादेग समाजाच्या अर्थीक अस्तित्वा खातीर साधन सुविधा महत्वाची आसा अशें सांगत दरेका सागरी ब्लॉक वा ग्रामपंचायतीत फिश लँडिंग सेंटर्स आनी बंदरां बांदपाची गरज ऑलेन्सियो सिमॉयसान उक्तायली. आयज आमी आमची EC मिटींग कन्क्लूड केलेले आसा ओडिसा भुवनेश्वरान आनी आयज आमी जे मोर देन 8 कोस्टल स्टेटाचे EC मेंबर प्रेजेंट आशिल्ले आनी ह्या EC मिटिंगान आमची चर्चा जाली की फिशरमॅन आयज कोस्टल एरियान डिस्प्लेस जाता बिकॉज ऑफ सागरमाला एक्सपान्शन प्लॅन. जे प्रोजेक्ट पळय आयज केरळान येता विजिनियम पोर्टान, जे महाराष्ट्रान येता, कर्नाटकान येता, जे गोंयान MPA पोर्ट एक्सपान्शन प्लॅन येता, हितून आमी सगळे पळयलेले आसा की सगळे स्टेटींनी इवन इन ओडिसा न्यू पोर्ट्स येता, फिशरमॅन डिस्प्लेस जाता आनी फिशींग एरिया आयज कवर जाता. सो आमी सरकाराक आयज आमी मेमोरंडम दितले सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आनी तांकां मेळटले की हे प्रोजेक्ट पळय ताबडतोब बंद करचें आनी हॉल्ट करचें म्हणून. तशेंच आमी रेजोल्युशन पास केलेलें आसा की डीप सी फिशींग जे बोट्यो आसा तांकां कांय रेग्युलेशन ना, गायडलायन्स ना आनी ते आयज कमर्शियल फिशींग जावन सगळे आमचे बारीक फिशरमॅन आयज काबार जाता. सो आमी डिमांड करता सेंट्रल गव्हर्मेंटाक की हे जे पळय परमिशन पळय तुमी दितात ते फ्रीज करचे आनी तशेंच करून जे पेट्रोलिंग जे आसा ते EEZान पेट्रोलिंग जे आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कांयच सिस्टम ना आनी हेका लागून चायनीज तायवानी बोट आमचे EEZान येवन आमचें नुस्तें आयज काबार करता. सो ह्या कारणा खातीर आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटाक मागता की हेजेर स्ट्रिक्ट पेट्रोलिंग जावचें म्हणून, न्यू बोट परचेस करचे म्हणून आनी कोस्ट गार्डाक पावर दिवचे की सीज करपाक आनी एज पर द लेटेस्ट ऑर्डर जे गोंयान येयलेले आसात ते लागू करचे इन द एंटायर EEZ म्हणून आमी सेंट्रल गवर्नमेंटाक मागता. रिजोल्यूशन पास किया है कि पाकिस्तान एंड श्रीलंका में भारतीय मच्छीमार अरेस्टेड है, उनको रिलीज़ करने के लिए हम इंडिया के विदेश मंत्री और श्रीलंका के पंतप्रधान उनको हम रिक्वेस्ट लेटर दे रहे हैं. उनको जल्दी से जल्दी रिलीज़ करने की मांग हमने ये लेटर से करने वाले हैं. दूसरा कि ऑल इंडिया में जो सागरमाला की तरफ से जो पोर्ट आ रहे हैं, महाराष्ट्र में वाडवन पोर्ट, देन विंझियम पोर्ट केरला में, देन होन्नावर, अंकोला, केनी, कासरगोड कर्नाटक में जो पोर्ट आ रहा है उससे पूरे फिशरमैन्स विस्थापित होने वाले हैं. उनका रोजी रोटी का प्रॉब्लम हो जाएगा. हम तो ऐसा बोलते कि फिशरमैन ख़त्म हो जाएगा. इसके लिए ये सब पोर्ट जो है, जो कंस्ट्रक्शन है, एक्सपांशन है एंड न्यू पोर्ट स्टॉप करने के लिए हम ये इसी मीटिंग में रिजोल्यूशन लिया कि ये पूरा पोर्ट बंद होना चाहिए. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर. तळवाडो वेरोड्या वाठारात व्हडले माणगे सापडले. हे माणगे एका घराच्या दारात सुमार 2 वरांचेर हजर आशिल्ले. खंय लोकांनी पळयतकच ह्या माणग्यान पोरसांत पळ काडलो. उपरांत रान खात्याच्या जवानाक ह्या माणग्याक धरपाक बरीच धावपळ करची पडली. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते तलवडा वेरोडा हांगा आसात. आनीक हो तलवडा वेरोडा गांव आसा हो खरो शांतिकाय गांव आनीक बर गांव म्हणून हांगा नांवांतलो आसा. त्याच बरोबर हांगा 7 देवळां कडेन म्हणटा आनी 7 देवळां आसा हांगा. आनीक हो निसर्ग जो आसा हो शेतीचो निसर्ग आसा आनी हांगा शेतकार खूब शेत रोयतात. हांगा शेतकारांनी खुबशीं घर जीं आसात
ही तलवाडा आसा शेत रोयत तेंची आसा शेत रोयना तेंची आसा त्याच बरोबर हांगा लोकांलो धंदो जो आसा शेत आनीक दुसरें गोरवांचो हांगा राती 2 सुमार एक मगर जें आसा हे घराच्या पोरसां येयलें आनी तेणें हाहाकार माजलो हे जेन्ना रातची 2:30 सुमार लोकांक कळ्ळें की आवाज येवपाक लागलो म्हण ती उठली आनी त्या टायमार तेणी पळयल्या टॉर्च घालून पळयल्यार मानगी हें दारां आसा हें ते उठ्ठरे रोखडें मानगी जें आसा हें पोरसां गेलें तेंच्या आनी पोरसां तरी सगळी अंदाधुंदी केली तेणी पोरसाची आनीक तांकां खूब त्रास जाले तेच बरोबर तेणी रोखडे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फोन मारलो केपेंच्यान आनी मडगांवच्यान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जें आसा हें येवन ह्या मानग्याक तेणी धरलें आनी हें धरपाक खरें खूब त्रास लागले खरेंच आमी देव बरें करूं म्हणटात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कित्याक तेणी राती इतली 2 वर रातीची पर्वा न करता आनी रिस्क घेवन म्हणटशी ह्या मानयाक तेणी धरले आनी ते तेणी मागीर खंय तरी रेस्क्यू केले आमी इतलें मागतात जनावरां जायत तरेची जे आसात गवरेडे पळयात वाघ पळयात हे बिबटे हे शहरान येवपा लागले कडेन आसा गांवांनी येवपा लागले कडेन आसा त्याच बरोबर आतां ही मानगी येवपा लागले कडेन आसा आतां पळय हांगा कशी मानगी ह्या घरां येवप आनीक ते बोवाळ जातले पोरसां वचप हेजे वयल्यान तूं पळयात जनावरांली कितें परिस्थिती जाली ती आमी हेचे खातीर सांगतात की झाडां वाडयात झाडां दवरात न्हंय आसा त्यो सांबाळून दवरात पूण न्हंयक सुद्दां आतां कांय मेळना कित्याक पोल्यूट जाले कडेन आसात आनी हांकां न्हंयक कांय मेळना जातकीर ही वयर सरोन येतात हांकां खावपाक की आनी कितें मेळटा काय म्हणून तरी पूण बरें आसा की कोणाक कांय जालें ना रातीचो टायम आसले कारणान हांगा तांकां खावपाक चडशें कांयच मेळना फक्त तेणी पोरसां मातशें धुमाकूळ घातलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी मुझेफ शेख. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोमंतक गौड मराठा समाजाच्या नांवान 2 गट तयार जाल्ल्यान बरोच घुसपागोंदळ जावपाक लागला. 2 नांवां मदीं तिसऱ्याचो राजकीय फायदो जाता काय कितें असो प्रश्न उप्रासपाक लागला. पर्वरी हांगा प्रस्तावित आदिवासी भवन बांदपा खातीर समाजाच्या मालकाची जमीन हस्तांतरीत करपाचो सल्लो दिवपा खातीर आदले आदिवासी कल्याण मंत्री गोविंद गावडे हांणी आपल्या अधिकृत पदाचो गैरवापर केल्ल्याचो आरोप गोमंतक गौड मराठा समाजान केला. न्याया खातीर सत्तेन आसपाक जाय व्हय अशी चर्चा सद्याक जावपाक लागल्या. ह्या संस्थेचो राजकीय फायदो खूब जाणांनी घेतलो आनी हेच लिडर आयज खंय तरी दुसरी संस्था स्थापन करून तातूंतल्यान आमकां मेन जे मूळ जे आमचे आसा ते सगळे हालोवपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. एक तुमकां सांगूंक सोदता की आमच्या ह्या संस्थेच्या अंदर 3 जागा आसा. एक जागा आसा ती पर्वरी, दुसरी जागा आसा ती करमळी आनी तिसरी जागा आसा ती फोंडा एक फ्लॅट आसा आमचो. ह्या संस्थेचे आमचे एसेट आसा. सो तातूंतली जो एक जागा आसा जो आमची पर्वरी जो जागो घेतिल्लो त्या जाग्याचेर आमचे समाजाच्या पुर्वजाचें एक मना आशिल्लें थंय एक आमचें एक ल्हानशें भवन येवचें समाजाच्या अंदरचें एक भवन येवचें किंवा एक हॉस्टेल थंय जावचें जेणे करून आमचे काणकोण टू पेडणे पर्यंत काना कोपऱ्यांचे आमचे भुरगीं जे आसात त्या भुरग्यांक हांगा रावपाची एक सोय तेन्ना जावची म्हणून पयलीं साकून एक आमची तांची मना आशिल्ली पूण आजून पर्यंत दैवसुखान आमी ती करूंक शकले ना. समाजाच्या खंयच्या बांधवान ती कांय करूंक शकले ना. पर्वरीची जी जमीन आसा त्या जमनीचेर प्रोजेक्ट येता असो म्हणून विशय जाल्लो. ते प्रोजेक्ट येता आसतना आमच्या कमिटीचे कांय विशय आशिल्ले आनी तांच्या वटेनच्या कमिटीचे कांय विशय आशिल्ले. पूण एक दीस असो आयलो की अकस्मात आमचे म्हापसा जे मामलेदार ऑफिस आसा त्या ऑफिसाच्यान ह्या जमनीचें आमचें म्युटेशन जाता. दुसरी सायड जमनीचें नांव चेंज जाता जें आमच्या नांवाचेर आसा तें चेंज जाता आनी ट्रायबला कडेन वता असो आमकां एक मेसेज आयली. हातूंत MLA जाल्ले कडून म्हणजे आमचे बाबूस गांवकार धरून वासू पायक गांवकार धरून वासू मेंग गांवकार धरून प्रकाश वेळीप धरून काशिनाथ डॉक्टर काशिनाथ जल्मी धरून हे सगळे ह्या फोटोवा भितर आसात. म्हणजे हे मुळा कडेन सगळे खेळले हे मुळापणाक सगळे नांदलेले आनी तेच आज ताळा घेवन सगळे नाचतात असो विशय जाल्ले कडेन आसा. हे कित्याक एकच कारण अशें की राजकीय आपले फगद्याक त्या टायमाचेर प्रत्येक मनशाला आपलो अजेंडा आसतालो म्हणजे समाजाचो आदार दवरून आपलो अजेंडा पूर्ण करपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा अशें म्हाका दिसता. पूण आपली अंतर्गत कितें विशय आसा अजेंडा आसा ती सायडीन दवरून समाजा खातीर कार्य करचें. ताजी जी टीम आसा ती टीम ताजे कडेन कनेक्ट आसलेली जी 90 to 95 आसा. सो ताका लागून तेणी तांचे कडच्यान NOC घेतली आनी आमकां कळनासतना भितरल्या भितर करून उडयली त्या टायमार बायपास करून केल्ली त्या टायमाचेर म्हणून त्या टायमाचेर आं फाटली टायम गोविंद गावडे आमच्या समाजाचो फ्लॅट फोडपाक जावं दुसऱ्या प्रॉपर्टीचेर हात घालपाक तसो अधिकार ना. ती गजाल पयलीं तेणी केली. आमच्या फ्लॅटाचे तशा तशें दार
दिसाचे कितले थोडे तरी लोकां जाणां कितले तरी लोकांक घेतल्यानी येयले आनी तशें दारूच उकलिल्ल्यानी घेतल्यानी गेले आनी थंय नवे दार बसयले पेपर आमचे भितर आशिल्ले थंय चोरले अशें कितें कितें खूब काही गोश्टी घडल्यो. तेजेर आमी पुलिसेन कंप्लेन दिल्ली फोंड्या. तेजेर ते पुलिसेन फोंड्या कंप्लेन दिल्ली तेजेर एक्शन पुलीस घेवपाक तयार ना की आमकां खबर ना एक्चुअली न्याय कसो मेळपाचो तो. न्याया खातीर सत्य नासपाक जाय काय तो खरोच कायदेशीर न्याय मेळपाक शकता हें आमकां कांय खबर ना. दुसरी गजाल हांगसरली जमनीकूय तेंच घडल्या परवरेच्या जमनी काय ना अश्यो जर घडलेल्यो आसत जाल्यार तिणी आयज सरकारान ट्रायबल वेल्फेरान हांव जाल्यार म्हणटा ट्रायबल वेल्फेरान हें नांव चुकीचे पद्दतीन जें जाल्लें आसा पळय तें खंय तरी विड्रॉ करपाक जाय आशिल्लें. ही संस्था ह्या एसेट हे सगळें आसतना ताका जाय कांय लिगल अधिकार ना दिवपाक. तरी आसतना तेणी भितरल्या भितर ती गव्हर्मेंटाक दिवन ताणें तेजेर म्युटेशन करून घेतलें ते प्रोसेसाचेर म्हणजे तो प्रोसेसूच जो आसा तो सगळो इलिगल आसा अशें म्हाका तरी दिसता. म्हणून आमी सीएमाक रिक्वेस्ट केलें की बाबा हो प्रोसेस आसा ती एनओसीचेर जाला आमी खरी सोंसता आनी ताका लागून हे पेपर सुद्दां दाखोवपाचें कारण कितें सीएमाक की हे लिगल कितें आनी इलिगल कितें आनी तिणी बाबा कशे पद्दतीन केलां तें तुमकांय बीन तुमच्या कानार घालतले म्हणून आमी ते पद्दतीन सीएमाक आमी रिक्वेस्ट केलें आनी सीएमान खरेंच आमचे मागणे हांव धन्यवाद म्हणटा सीएमाक कितें सीएमान आमचे जे रिक्वेस्ट आसा ते मानून घेतलें आनी हेजेर आपूण कितें ना कितें तोडगा काडटलो तुमकां दोनी कमिटी हाडून आपूण काडटलो नाल्यार ताजेर लिगल सगळें आपूण कितें आतां जें हें करता म्हणटलो म्हणून गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगेज, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. आयज कांय सुवातींनी उटंगराचो पावस पडटलो. मळबात काळी कुपां दाटतली. बिरेस्तारा आनी शुक्रारा खातीर पावसांत कांय प्रमाणात उणाव जातलो. हवामान विभागान अदमास उक्तायला. सप्तकाच्या शेवटाक कांय सुवातांनी घोग्यांनी पावस पडटलो. खर वारे गळपाची शक्यताय आसा देखून फावो ती जतनाय घेवची आयएमडीचो सल्लो. आयच्या चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. कांय सुवातांनी उटंगराचो पावस, मळबात दाटतली कोपा. बेरेस्तार आनी शुक्रार पावसात उणाव. सप्तकाच्या शेवटाक घोग्यांनी पावसाची शक्यताय. खर वारे घोळटले. आयचे तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगस्सो.